पळय नॅशनल्स गेम्स जे आसलेल्यो तेज्या खातीर आमी स्टेडियम आनी इंडोर हॉल कितलेशे आमी बांदले सगळे 36 ज्यो गेमी आसलेल्यो तेजे धूमधडाक्यान हांगासर नॅशनल गेमी इनॉग्रेशन जालें. आज आमी पळयतात त्या नॅशनल गेमी खातीर जे इंडोर आनी स्टेडियम जे बांदल्यात तेजो फायदो आमच्या स्पोर्ट्स वाल्यांक मेळपाक जाय. कारण स्पोर्ट्स जे आहा वो स्पोर्ट्सा भितर नॅशनल लेवलाचे जे आमी ग्राउंड्स केल्यात, स्टेडियम केल्यात, इंडोर हॉल केल्यात, हे नॅशनल लेवलाचे केल्यात आनी तेजे भितरल्यान आमचो भुरगो तयार जावपाक जाय म्हणून स्पोर्ट्साक आनी तो नॅशनल लेवलाचेर खेळपाचो लायक जावपाक जाय. आनी आज तशे भुरगे मुखार सरल्यात. आज हांव पळयता काही स्टेडियम जे आहात जे बांदलेले आहात ते काही लग्नाक दितात, काही तुजे न्हिसपाक दितात. जे JMRचे बी जाले ते तांकां काडून आमचो पेडण्याचो स्टेडियम दिलो हॉटेला सारको तेका भाड्यान. हें कितें? आमी इतलो जो खर्च करतात तो आमचे भुरगे मुखार सरपाक, आमचो स्पोर्ट्समॅन जावपाक आनी स्पोर्ट्समॅन्सा खातीर आमी हे नॅशनल लेवलाचेर आज स्टेडियम तयार केले. आज नॅशनल गेम ही गोंया भितर ऑर्गनायज जाली. आमी लायफान चिंतून नासलेले की हांगासर नॅशनल गेमी जातल्यो म्हणून. आनी तेजो फायदो आनी तेजें जें आहा पळय ते अशें लग्नाक बिग्नाक दिवप या खंयचे हॉटेल टायप करप, एक्झिबिशनां बी दितात, एक्झिबिशनां दितात, खंयचे तुगे न्हिसपाक बरोबर न्ही. हेजेर लक्ष घालचें ह्या गव्हर्मेंटान. हें केन्नाच जाय नासलेलें तें जालां गोंया भितर आनी तेजेर आमी चिंतपाक जाय की इंटरनॅशनलाचे जे इव्हेंट हांगासर जावपाचे जे स्पोर्ट्साचे आनी तांकां सगळ्यो फॅसिलिटी हांगा मेळपाक जाय, बरी हॉटेलां मेळपाक जाय आनी बरे स्टेडियम मेळपाक जाय, बरे आमचे इंडोर हॉलूय मेळपाक जाय. हालाच हांगा आमची प्रगती जातली गोंया भितर. आनी तशें आमचे स्पोर्ट्सा भितर आमचे भुरगे दीस पडटले की इतले ल्हान हें आसून सुद्दां गोंय आमकां भुरगे दिसतले खेळपी आनी तेजे खातीर आमकां फुडें वचपाची गरज. आमकां आहा तशें गोंय फाटल्यान हे स्टेडियम फाल्यां गुदांव जातले अशें जावपाक नाका. म्हणून हेजेर लक्ष घालचें आनी हेजे भितर केअर घेवचें. आनी हांव आमच्या चीफ मिनिस्टरा कडेन मागता तेणें हेजे भितर इंट्रस्ट घालचो. कारण हे स्टेडियम जावपाक खूब कठीण जाल्लें. हांव जेन्ना काँग्रेसीन आसलेलो तेन्ना हे तुजे नॅशनल गेम हांवें पास करून हाडलेलो मनमोहना कडेन. मागीर पर्रीकरान म्हाका साथ दिलो आनी हे स्टेडियम आमी तयार केलें. तेजे भितरले गोविंद गावडे मुखार सरून केला. आनी आज कितें चल्लां? आज कितें ह्या स्टेडियमाचे इंडोर हॉलाचे आज जाता कितें? आज एक दिलो, फाल्यां दुसरो दिलो, परत तिसरो दितलो. अरे पेडण्या येदो 36 कोटीचो आमी इंडोर हॉल केलो, काडून तो JMRक न्हिसपाक दिलो तेंचे स्टाफाक. हें कितें? हें बरोबर न्ही. आमी अरे थंय पेडणे भितर आज खो खो गेम धरात, व्हॉलीबॉल धरात, कबड्डी धरात, हे नॅशनल लेवलाचे वचपाच्यो गेमी ह्यो इंटरनॅशनल लेवलाचे सुद्दां पावपाचे आनी तेज्या खातीर हे स्टेडियम केला. आनी थंय भुरगे आसात जे मुखार वचूं शकतात नॅशनल लेवलाचे. पण हांव पळयता ते स्टेडियमूच काडून भाड्याक दिता ते. कितें जालां आमकां? आमी उपाशी पडला काय गव्हर्मेंट उपाशी पडला हें दिवपाक? तें चलोवपाक आनी ती ताकद सावंतान भरपूर कश्ट केला, मेहनत घेतल्या हें करपाक, तें फुडें व्हरपाक. आमी नॅशनल गेम जावचे म्हणून खूब वावरले. तेजे नंतर गोविंद गावडे वावरलो आनी हाडलो आनी केलें आमी. पण हेजो कितें ना जाल्लो उपयोग जावपाक जायना. हेजे केअर घेवचें आनी भुरग्यांक फॅसिलिटी दिवची, भुरग्यांक सगळी आमचे स्पोर्ट्समॅनाक. आनी हांगासर नॅशनल आनी इंटरनॅशनल लेवलाचो प्लेयर तयार करचो. तेन्नाच खरो हांव मानतलो की ह्यो नॅशनल गेमी खातीर स्टेडियम आमी केले, इंडोर हॉल स्टेडियम बी केल्यात, तेजो आमकां लाभ मेळ्ळो. सर सानबानाक ओपोज जाता हेजेर एक्स टुरिझम मिनिस्टर तुमी कितें म्हणटा? म्हाजें ओपोज बी तेजे भितर कांय ना. सनबर्न समज लोकांक जाय जाल्यार जातलो, लोकांक ना जाल्यार जावचो ना, हेजेर हांव हाच. पण सनबर्न इतलीं वर्सां जाला तेजो फायदोय जाल्लो. इंटरनॅशनल लेवलाचे लोकूय आयल्या, टुरिस्ट आयल्या, रिचेस्ट टुरिस्ट आयल्या. नाल्यार रिचेस्ट टुरिस्ट गोंय हें एंटरटेनमेंट मेळटा म्हणून येतात. आतां ड्रग्स जाला म्हणटा पळय तेजेर गव्हर्मेंटान एक्शन घेवची. गव्हर्मेंट कितें हँडिकॅप आहा म्हाका कळना. अरे जे समज सनबर्न जाता आनी तेजे भितर समज ड्रग्स जाता जाल्यार तेजे फेलियर कोण? सनबर्नवालो फेलियर काय गव्हर्मेंट फेलियर? गव्हर्मेंटान स्ट्रिक्ट रावपाक जाय. पण एंटरटेनमेंट जाय, इंटरनॅशनल लेवलाचो एंटरटेनमेंट जाय म्हणून टुरिस्ट येवपाक बरें जाय. रिचेस्ट टुरिस्ट येवपाक समज गोंयांत जाय जाल्यार असले इव्हेंट जावपाक जाय. आमची गोंयची संस्कृती कितें आहा?
म्युझिक डान्स म्युझिक हे आमची संस्कृती ना म्हणना आमकां गोंयकाराची जी संस्कृती सांबाळून कितें इव्हेंट जातात जाल्यार ते करपा खातीर आमी तयार रावपाक जाय आनी तेका आमी फेसय करपाक जाय. आमकां बरे बरे टुरिस्ट समज गोंयांत जाय जाल्यार आमकां हेजे भितरल्यान फुडें वचपाक जाय. समज खंयचीय गोश्ट नाका म्हणून जायना, पण जंय जावपाक जाता आनी लोकांची साथ मेळटा करप. लोकांक नाका आमकां गोंय फाटीं व्हरपाचें न्हू, गोंय मुखार व्हरपाचें. सर तुमी जेन्ना सनबर्न हें केल्लो तेन्ना बी ड्रग्स जाले ना? तेन्ना आमी ऑर्गनायज केलो तेन्ना ड्रग्सा वयल्यान 2 भुरगीं कितें एक्सपायर्ड जाले म्हूण आयकलेलें हांवें. भायर भितर न्ही. ओके कळ्ळें तुका? आनी ते भायर पिवन येताले म्हणून म्हाजे हर एक गोश्टीक तांकां आव्हान आसलेलें की गव्हर्मेंटान सारकें स्ट्रिक्टली एक्शन घेवची. ह्या भितर समज सनबर्नचो कोण प्रोप्रायटर नाल्यार आनी कोण आसा भितर उडयचो, पण आमकां जे बरे एंटरटेनमेंट दितात, बरी म्युझिक दितात ते इव्हेंट जाय, कारण आमकां लोक येवपाक जाय. शो मस्ट गो ऑन.